देवाचे उतर ह्या नियाळ माळांत सगळ्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार. 25 तारखेर फेब्रुवारीचे 1995 वर्सा 1995 मिस्टर समुंदर सिंग हाणें सिस्टर राणी मारियेक जिवेशी मारली. कारण ती मध्य प्रदेशाक बरो वावर करी गरिबां पासत. मिस्टर समुंदर सिंग बोणकोणीत आसतना सिस्टर मारियेची भयण रक्षाबंधना दिसा ताका भेट दिता आनी राखी बांदता आनी जेजूच्या नांवान ताका बक्षिता. आयच्या दिसाचो असो बाब म्हणटा, फावो त्या मापान आमकां कास्त लाय नाकाय सायबा. खरेपणीन इश्टानो, देव आमच्या पातकां प्रमाणे वागलोलो जाल्यार आमकां हांगासूर जिवंक नाका आसलें. आयज आमी ह्या संवसारांत जियेतांव कारण देव जावन आसा दयाळ, मोवाड आनी उदार. पयलें वाचप दानियेल प्रवादी आमकां सांगता की आमी चुकल्यां सायबा, आमकां भोगोस. कारण खरेपणीन आमी आमच्या पातकांचें चिंतीत जाल्यार आमकां लॉज भोगतली आनी राजाचीं भुरगीं म्हणूंक फावना. तरी आसतना देव आमकां समजून घेता आनी आमकां शिकयता. आयचें शुभवर्धमान आमकां सांगता, जसो तुमचो बाप दयाळ तशेंच तुमी दयाळ जायात आनी उदार जायात. ही शिकवण आमच्या जिवितांत पाडूंक देव आमचे लागीं मागता. सिस्टर मारियेची राणी मारियेची फामील हीच देख आमकां दिता. प्रार्थुया मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हज्या बराबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.